Like, subscribe, and get notified. 3,950 farmers were given 3.68 crores rupees compensation for rain damage of their crops during the monsoons. The government also provides 20,000 rupees for planting crops per hectare, Chief Minister Pramod Sawant said. He also called on farmers to grow fodder, cash crops such as haldi, beans, etc. and not only focus on growing paddy. सगळ्यात पयलीं हांव तुमचे सगळ्यांचे जेंकां आज आमी शेतकरी आधार निधीच्या अंतर्गत कोणाक 40,000चो कोणाक 50,000चो जो चेक मेळटलो तांच्या सगळ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. नेटान ताळयो वाजोवन सगळ्यांचें अभिनंदन करता. म्हाका दिसता आमी पळयता की पावसांत जाल्ल्या मेजर लॉस हाज्या खातीर आमकां शेतकरी आधार निधीच्या अंतर्गत जवळपास आमी 3,950 लोकांक 368 lakhs म्हणजे 3,68,00,000 रुपया आज डिस्ट्रिब्यूट करता. ही बरी गजाल काय न्ही. एक तुमकां गव्हर्मेंट लावपाक पयशे दिता, तुमी हेक्टरी लायत जाल्यार आमी कितले दिता एका हेक्टराक फॉडर लायत जाल्यार 20,000 रुपया आमी पर हेक्टराक लावपाक दिता. आनी तेच परत आसत अशें तेजे आनीक 40-50,000 रुपया म्हणजे डेरी आहा ते वयल्यान विकत 5 रुपया किलोन विकत व्हरता. तुमी म्हणटले फॉडर लायले जाल्यार कोण विकत व्हरतले. गोंयांतले सगळे वेटरनरी फार्मर्स हे सगळे भायल्यान हाडटात. त्या पेक्षा तुमी लायले जाल्यार तुमच्या कडल्यान विकत व्हरतले. म्हणून हांवें सांगलें आमी ट्रेडिशनल फक्त भात शेतीचो विचार न करता आतां वेगवेगळ्या कमर्शियलाचो विचार करपाची गरज आसा. थोड्या दिसाच्या पयलीं तेंच्यांनी हळदीची मोठ्या प्रमाणांत लागवड सुरवात केल्या. दॅट इज ऑल्सो द कॅश क्रॉप. आमी जर हळदी लायली जाल्यारूय ते कॅश क्रॉप खूब मोठ्या प्रमाणांत जाता. आज अळसाणो कसो किलो आहा, विशंबर कसो आहा रे, 400 रुपया किलो आहा.